Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमच्या घरांत बिबटो एका महिन्यान तीन फावटी एक देड महिन्यान आमी हेच्या फॉरेस्ट ऑफिसरांक कंप्लेंट दिली की कांयच तेंच्यांनी एक दोनदां येयले ते येयले आनी कांयच एक्शन घेवंक ना. आतां परत परत येता हेचेर फुडें आमकां जिवाक आमच्या धोको आसूं शकता न्हू. ताका लागून हेंच्यांनी कितें तरी एक्शन घेवपाचें बेगींतल्या बेगीन. गांवांत बिबटो वाघ घरांनी भोंवता, व्हिडिओ सी सी टी व्ही कॅमेरा आसा ती तांकां आमी प्रोड्यूस केल्ली तरी ते आजून पर्यंत कितेंच एक्शन घेयना. गांवांत अशें भंय दिसता की आतां लोक रातचे घरांतसून भायर सरोंक भियेता, कित्याक जो घरांत वाघ येता पळय तो कोणाचेर उडी घालीत हें घालीत म्हणून लोक आतां घरांतले भियेत. आतां अशें वातावरण जालें की आतां करपाचें कितें, कोणा कडेन वचपाचें? फॉरेस्टाक कंप्लेन केली, फॉरेस्ट आजून पर्यंत एक एकदां येयले ते रातचे अकरांक आनी तेंच्यांनी कितें भोंवल्यात काय तेंच्यांनी पिजरो मारून ताका तेंच्यांनी धरून खंय तरी रान व्हरून सोडून जाल्लो. तेंचे नाशाडी केल्ली आसा, गोरांक मारल्या, तेणी कुत्रे मारून सगळें खाल्लेले आहा. की अशें घरांत आतां सी सी टी व्ही कॅमेरा तांकां दिल्लो आसा तो आमी रिपोर्टरांकूच दिता आनी रिपोर्टरांक तेंचे प्रोड्यूस केलो आसा. पूण दोन फावटी सी सी टी व्ही कॅमेराचेर हें जालो तो दिसलेलो आसा तेन्ना तेंकां आमी सांगूंक सोदता फॉरेस्टाक की तेंच्यांनी बरे भशेन ताका येवन तेंच्यांनी पिजरो घालून धरून व्हरा, ना जाल्यार आमी आमकां जाय ते आमी स्टेप घेतले. दोन दिसांची मुदत दिता, दोन दिसां भितर जर घेयना जाल्यार आमकां आमी जाय ते करतले. आनी कितें गांवांत कितें लुकसाण जायत जाल्यार आमकां भंय कसो न्हू, ताका लागून आमी हांगासर कंप्लेन घेवन येयल्ली आसा. ताका लागून बेगीनच्या बेगीन हांगासर तेंची एक्शन घेवची आनी ताका धरून व्हरोन खंय पयस रानान बी कितें करता तें करूं, पूण कितें तरी करूंक जाय तें.